ऑलरेडी ताजेर एक्शन स्टार्ट केलें. आज आमकां कलेक्टरांतल्यान ऑर्डर आयला डेमोलिशनाक, त्या प्रमाणे आमी डेमोलिशन चालू आसा. अंडर सेक्शन 184 स्ट्रक्चर ताजें आहा तें काडून उडयता आमी. फोंड्या फायर स्टेशना लागीं आशिल्लो बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्ड जमीनदोस्त. नगरपालिकेन कांय तेंपा पयलींच कांय बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डांक नोटीसी जारी केल्ल्यो. मजगतीं स्क्रॅप यार्डाचो मालक कोर्टान गेल्लो, मात कोर्टान ताचे मॅटर मान्य करूं ना. देखून डेप्युटी कलेक्टरान ताबडतोब हो स्क्रॅप यार्ड जमीनदोस्त करपाचो आदेश दिल्लो. त्याच आदेशा प्रमाण नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांच्या देखरेखी खाला हे जमीनदोस्त करपाचें काम सुरू जालें. त्याच प्रमाणें मटेरियल थंय आसा तें काडपाक सुमार 15 दिसांची मुदत त्या स्क्रॅप यार्डाच्या मालकाक दिल्ल्याचें सीपी आनंद नायक हांणी सांगलां. आज जी पळय हांगासरली आशिल्ली तो कोर्टाक गेल्लो. कोण तो जो आमचे क्रिमेटोरियम पळय आसा न्ही, हय हय मारकण्या ते सायडीचो पळय आशिल्लो तो कोर्टाक गेल्लो म्हणून तेगेलें मातशें उरलें. आज कोर्टान तेगेलें तें मॅटर कितें तें भायर मारलें ते प्रमाणे आनी डेप्युटी कलेक्टरांनी ऑर्डर दिली की ती आतांच्या आतां ताबडतोब मोडची म्हणून. तशें आज आमचे ऑफिशियल सगळे वचोन ते शेड बी तेगेले पळय आसा न्ही ती डेमोलिश करपाक तांणी सुरवात केली. आनी उरलेले बाकीचे पळय आनी ताका आमी टायम लिमीट दिले 15 दिसां भितर कितें आहा तितलें खाली कर म्हणून जें तेगेलें मटेरियल कितें थंय आसा पळय न्ही 15 दिसां टायम ताजे वयर आनी दिवप ना. 15 दिसां भितर ताणें काडूंकूच जाय नाजाल्यार तें एक्शन जातलें. आनंद बाब, तशेंच लागींच तुमचे पळय ती स्मशानभुमी आसा. सपोज मात सुद्दां जर थंयची किटाळ उसळून जर भितर पडली जाल्यार सगळ्यो पिशव्यो आसा. कितलो मोठो आघात येतलो असो दिसता. हय बरोबर, हें सारकें. कित्याक म्हणून आमी ताका इतले दीस आमी तेंच आमी हांगा इलिगल एक्टिविटी ज्यो चलता ताका आमी कशेंच थारा दिवपाचें ना. आमी ठरयलां सगळे कावन्सिलर सगळे आमी बरोबर आहा, एक संद आसा. आमी सगळ्यांनी डिसिजन घेतलां की हांगा एक स्क्रॅप यार्ड कितेंच हांगा उरपाचें ना म्हणून. आमी आतां कितें परत तो फक्त तो कितें आतां कोर्टाक गेलो म्हणून ती भानगड जाली. आतां ताका ताबडतोब 15 दीस, चड न्ही, ओन्ली 15 दीस, 15 दिसां भितर ताणें तें खाली करपाक जाय. नाजाल्यार क्वीक एक्शन आमी घेवपाक तयार आसा. आतां आमी पयलीं नोटीस दिल्ली, त्या नोटिसाक ताणें सिलिंगाक नोटीस दिल्ली. सिलींग नोटिसाक तो अपिलाक गेलो डीएमएन ताची केस चालू आसा सिलिंगाची. मागीर 184 आमी नोटीस दिल्ली, ताका ताणें चॅलेंज केलें, ती भायर पडली ट्रिब्युनलाक. बट आमी ऑलरेडी ताजेर एक्शन स्टार्ट केलें. आज आमकां कलेक्टरांतल्यान ऑर्डर आयला डेमोलिशनाक, त्या प्रमाणे आमी डेमोलिशन चालू आसा. अंडर सेक्शन 184 स्ट्रक्चर ताजें आहा तें काडून उडयता आमी. ओके, आनी स्ट्रक्चर काडटले. हय सर, हांगासर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी स्क्रॅप म्हटल्यार चडश्यो पिशव्यो हांगासर दवरलेले आसा. मात सुद्दां उजो जर लागत जाल्यार सामकें भयाभीत वातावरण जातलें न्ही. हे डेंजरस आसा, त्या खातीर आमी ताका सिलिंग ऑर्डर दिल्ली. पण ती ऑलरेडी अपिलाक डीएमए कडेन चालू आसा. पण मीन टायम आमी तांकां डायरेक्शन दिलां की हांगासरल्यान शिफ्ट करपा म्हणून. एक टायम लिमीट दिता तांकां आनी हे हांगासरल्यान शिफ्ट करून इंडस्ट्रियल एरियेन खंय तरी शिफ्ट करपाचें. कितलो टायम दितले? टायम कितलो? एक मॅक्झिमम 10 दीस ते 15 दीस ताच्या भितर काडटले. महिना न्ही न्ही, 15 दिसां भितर ताणें शिफ्ट करून हांगासरल्यान वचपाचें. ओके, नाल्यार मागीर तुमी परत कारवाय नाजाल्यार परत सिलिंग ऑर्डर जर ती ओपन जाली मागीर आमी फुडलो प्रोसेस स्टार्ट करतात. शेड म्हणून असं तर शेड म्हणले फक्त. हय. नमस्कार येवकार. आमी आसा सद्या फोंड्या नियर फायर स्टेशनाच्या ऑपोजीट एक स्क्रॅप यार्ड आसा जो इनलिगल आसा. थंय म्हाका दिसता लायटूय बी जी आसा ही इनलिगल हांगासर ह्या स्क्रॅप यार्डाक घेतलेली आसात. पुणून जेन्ना आमी हांगासर जेन्ना आयज PMCन जेन्ना डेमोलिश करपाची ऑर्डर जेन्ना काडली आनी आयज जेन्ना हांगा डेमोलिश करपा खातीर जेन्ना PMCचे लोक येयले तेन्ना हांगासर हो जो आमी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार सबंद पिशव्यो आसात. आनी ही पिशवी एक सुद्दां जर पेटली आसत पिशवी, एक अशा पद्दतीचो डिक्कारो घातलेलो आसा ह्या पिशव्यांचो. एक सुद्दां जर पिशवी पेटली आसत जाल्यार म्हाका दिसता खंय उजो पावत आनी कितें तें नेम ना. आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता, फाटल्यान लागींचारूच स्मशान भुमी आसा फोंड्याची. आनी ह्या स्मशान भुमींतलो जर तर एक किटाळ जर उसळून जर हांगासर आयली आसत जाल्यार पुराय जें आसा हें म्हाका दिसता कितें लुकसाण जातलें आनी कितें हें सांगून नजो. हांगा जर आमी पळयलें आसत जाल्यार फुडल्यान एक बारीकशें एक तेंच्यांनी घर कशें बांदलेलें आसात. थंयच्यान तेंच्यांनी जी लायट जी आसा ही लायट तेंच्यांनी पुराय ह्या स्क्रॅप यार्डाक घेतलेली आसात. ती खंय तरी इनलिगल आसा काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण पडटा. जेन्ना आतां हांगासर PMCच्या जेन्ना ME जावं CO कोण येतले तेंचे कडल्यान आमी सविस्तर ह्या विशयी म्हायती जाणून घेतल्यात. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक, फोंडे.